देव बरो दीस दिवन आमकां आसूं जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आशेवन एकल्यान विचारलें, हांव तुज्या फाटल्यान येता. तर जेजू क्रिस्त म्हणटा, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंडेर आसात, पूण मनशा पुताक मातेस तेंकूंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक जेजूस आपयता. तो म्हणटा, न्हीद दिवन म्हणटा, म्हज्या बापायक मातयेक पावच्या म्हणसर म्हाका एक अवकाश दी म्हणटा. जेजू क्रिस्त म्हणटा, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दीत. तूं म्हजो पाटलाव करूंक ये. शुभ वार्ता परगट कर म्हणटा. तिसरो एकलो म्हणटा, म्हज्या आवय बापायक हांव आदेस म्हणून येता म्हणून. जेजू म्हणटा, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो, सर्गींच्या राजाक योग्य न्ही म्हणटा. हांगासर जेजू क्रिस्त परिक्षा करता. वय आम्हा सर्वांकी देवान विंचवण करची एक कालयत दिल्या. हर एकल्यांकी विंचवण करूंक आमकां बोळ आसा. जेजू क्रिस्त कोणाचे स्वतंत्र तो काडिना. हर एकल्याकी अवकाश तो दिता. पूण जर तर हो अवकाश आमी होगडायता जाल्यार जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां जायना. हांगासर एकल्याक पाटलाव करूंक आयिल्ल्याक जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, म्हजें तें तुका दिवंक ह्या संवसारांत कितेंच ना. बगर खंडीत सासनीक जिवीत तुका मेळटा. ह्या संवसाराचें जिवीत न्हय, बगर सासनीक जिवीत हांव दिता म्हणटा. पूण ताका तें समजलें गिनांगी कळीत ना. पूण आज आमकां कळीत जायचे भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत जियेता न्हय, ह्या संवसाराच्या खंयच्याय गरजां पासत तो जियोना. संवसाराचें कितेंय दिवंक आमकां जियोना, बगर तो सासनीक जिवीत दिवंक आयलो. आनी जेजू थंयसर आमकां सांगता, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दीत. ह्या संवसारांत हर एक आत्म्यांत मरण भोगलेलेच आसात. हर एक मनीस पातकी जावन आसा आनी तांकां जीव दिवचे पासतूच हांव आयलां. आज आम्हा सर्वांचो आत्मो मरण अनुभव करन आसा. आज आमकां संवसारांत लबदून रावूंक जिवंक आमकां आपोवना. बगर पवित्रान घेतिल्ल्या हर एकल्याक एकच एक विंचवण आसची, जेजू क्रिस्त मात्र. पूण जर तर हांव इल्लो काळ संवसारांत जियेता, मागीर तुजो पाटलाव करता, असलो अवकाश ना भाव भयणीनो. देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा, नांगराक हात घालाय तुवें, फाटीं घुंवून पळयनाका. जर तर फाटीं घुंवून पळयताय जाल्यार सर्गा राजांत तूं रिगा आसूं न्हय. कित्याक संवसार आमकां नासाक व्हरून पावयता. देखूनच दोन वाटे विशांत जेजू क्रिस्त उल्लेख करता. एक अशीर वाट, एक विशाल वाट. पूण जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार अशीरदार वाट्यांतल्यान त्या अशीर वाटेन वेचें जावन आसा. पूण आज आमकां पळोवया, आमकां अशीर वाट जाय गी, आमकां इस्कळ वाट जाय गी. इस्कळ वाट संवसाराक व्हरची वाट, संवसाराची कुशालकाय, संवसारांत कितें सकट जाय तें सगळें आमकां मेळटा. अशीर वाटेंत आमकां कश्ट, दग्ध, सूख उरलें नात. कित्याक जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमकां कश्ट, दग्ध, सूख उरलें नात. तुमी म्हजो पाटलाव करतात म्हणून संवसार तुमचो द्वेश करतलो. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसार जिखून जाला. वय तो संवसार जिखलेलो जेजू क्रिस्त आमच्या सांगात आसा. हें सत उगडापें जाताना खंडीत आमकां ताचो पाटलाव करूंक जाता. कित्याक पवित्र आत्मो मात्र आमकां ताचो पाटलाव करूंक प्रेरण. आमेन.